मध्ये मिस्टर राजेश फळदेसाय आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीचो MLA कोमरजुआ पयलेच फावटी बसलो आनी पयलेच फावटी जिखलो. आतां दुसरे फावटी घोडे बसता दिसता म्हाका हांव नको आनी बसलो ना बसलो जिखोवन हाडपाचें काम आमचें. मिस्टर राजेश फळदेसाय म्हजे परस तुमी अदीक अडकतात. बिझनेसमॅन तो राजकारणांत भितर सरला आनी म्हाका दिसता राजकारण तांच्या घरांतूच आसा. कित्याक ताचो चाचा म्हणजे ताचो बापायचो भाव सांवर्डे मिनिस्टर सांग्यार कॉन्स्टिट्युएन्सीचो. जेन्ना तो MLA जालो आनी ज्या कारणाक लागून आमी तांकां एप्रोच केले कित्याक कितेंय करतलो जाल्यार तांचें हें तर जाय तेन्नाचें आमकां सदांच तांणी मागीर मोगाचो येवकार दिवन सदांच होयकार दिलो आनी जायतीं कामां केल्यांत आनी जाल्यात आनी फुडाराकूय जातलेंच म्हूण आमी रावता. आतां भितर सरतना ताणें म्हणलें फादर प्रोग्राम तुजो बरो व्हडलो. हांवें म्हणलें वय हांव धाकटो प्रोग्राम व्हडलो. कितें कोर्स जाय हांवें म्हणलें म्हाका कोर्स नाका. पावस येयल्यार इस्टेज भिजतली आमी भिजतले हांव ताका लागून इस्टेज म्हाका दाखोवन दी जाल्यार दी. ताणें एकाच उतरान हय म्हटलें फादर 4 दिसां भितर तुका इस्टेज हांव बांदून दितां दाखोवन दितां. तेच भाशेन ताणें म्हाका प्रॉमीस केल्लें फादर हे प्रोग्रामाच्या दिसांनी जो रस्तो हांव टार रोड करून दितलो. पूण टॅक्निकल प्रॉब्लेम हे दिसांनी डांबोर मेळोंक ना ते खातीर जावंक ना. पूण तोवूय घोडये पावसाच्या आदीं आमकां करून मेळटलो म्हूण आज बाळगून ताका हांव देव बरें करूं म्हणटा. गेल्ल्या वर्साक पावसांत ओपसोयेक जावन इगोर्जेचेर झाड पडलेलें. हांव गोंयांत नासलो सुटयांनी आसलो. पूण फोर्शी तो इगोर्जेचेर येवन जे कितें करूंक जातालें तें करून शेवाडे हाडून वो मनशाक हाडून तें झाड बेगीनूच मेकळें करून थंयसरलें रस्त्या वयलें काडून आमकां जायते इगोर्जेकूय डॅमेज जाल्ले तातूंतूय ताचें हात बोट आसा. ते खातीर आमी ताचे उपकारी. आनी आज तो आमचे मदें एकाच उतरान आयलो आमचो मादेश सोयरो कसो ताका आमी देव बरें करूं म्हणटा. ताच्या हे समाजीक वावरांत जो येस मेळ्ळा ताच्या दोबरांतून ताका येस मेळूं आनी देवाक जाय जाल्यार आनी पोरचेक जाय जाल्यार फुडाराक आमी ताका निवडून हाडून आमच्या कुंभरजुंयचो प्रतिनिधी कसो एसेंब्लींत धाडून उरलेली सगळीं बरी कामां करूं आमचे आवडे ताका आनी बरो येस आवडेता. तर आमचे मदें आयिल्ल्या खातीर ताच्या सगळ्या बरेपणा खातीर आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी फुडाराक बरो येस आवडेता. थँक्यू. गॉड ब्लेस. मागता बा इलेना ताय सराक एक ल्हानशे फुलान आमची मोगाची भेट दिवंक. तशेंच मागता फादरी ब्रिटो लागीं आमच्या मुखेल सोयऱ्याक एक शॉल घालून ताचो सत्कार करूं. ह्या लागींच्यान 2 उतरां आमकां एक संदेश ताणें आमकां दिवंक. गुड इवनिंग एवरीवन. गुड इवनिंग. आयच्या फेस्ताजा 3.0 ह्या प्रोग्रामाक आमच्या मदीं आमचो आनी हांव ताका खूब मानतां एक देवा समान म्हाज्या काळजांत सदांच आसा आमचो फादर ब्रिटो. त्याच बरोबर
हांगा जमिल्ली सगळीं म्हजी भाव भयणां, खरोखरच हांव आमचे फादर ब्रिटोचे हांव नांव सुद्दां घेयना, हांव सदांच फादर फादर म्हणटा, पूण कळपाक जाय म्हण म्हणटा. फादराचो सदांच सहकार्य म्हाका आसा आनी तो एक एक्टीव फादर आमचो आसा. हांव तेजे खुबशे काम पळयतां. लास्ट टायमूय हांव आसलेलो, दुसरे प्रोग्रामांनी हांव आसता. खरोखरच एक फादर असो जावंक जाय की प्रत्येक मनशाक आयज कितले लोकांक, काल आयज 3 दिसांचो प्रोग्राम हो, काल जालो, आयज जालो, परत फाल्यां आसा. एक इतलो मोगाळ फादर प्रत्येक लोकांक, प्रत्येक आपल्या मनशांक कसो घेवन चलता. खरोखरच फादर तुका हांव अभिनंदन करता तुज्या काळजांतल्यान. खरोखरच तूं एक असो मनीस आसा, कारण हांवें जितले आतां पळयता, पूण तूं प्रत्येक ल्हान म्हण, बारीक म्हण, मोठे म्हण, कोणूय आसूं, त्या मनशांक तूं कसो घेवन चलता. एक एक्टीव फादर, हांवें अशें फादर चडशे केन्नाच पळयलें ना. एक एक्टीव फादर, एक प्रोग्राम करतलो, भुरग्यांक आपयतलो, सरपंचांक आपयतलो, आपल्या मनशांक कोणाक आपयतलो. तूं केन्नाच भेदभाव करना फादर. म्हणून तुका खरोखरच तुजें जें पळय तूं कितें करता, सदांच आमी तुज्या बरोबर आसतले. देवान तुका अशीच बरी सावथ दिवची, कारण तुजें ब्लेसिंग आमकां सदांच आसा. आनी आमच्या सगळ्या मतदारसंघाच्या वाटेचें तुजें हांव अभिनंदन करता. कारण हांवें फादराक पयर एकदां म्हटलेलें, फादर आमचो फूल सपोर्ट आसा. फादर तुका कितें जर जाय जाल्यार तुमी येवन सांगचें. फादर स्वताक येता. हांव सांगता फादर तूं येवनाका, हांव येता तुका जाय तेन्ना मेळपाक. पूण फादर आमचो एक भुरगो कसो, म्हणजे जस्ट लायक 25-30 इयर्स ह्या पद्दतीन तो सगळ्यांक घेवन चलता. लास्ट टायम फादरान म्हाका एक सांगलेलें एक रोडाच्या बद्दल, रोड आमकां मातसो करून दी. आनी हांवें प्रॉमिसूय केल्लें फादराक, आनी हांव म्हाजें प्रॉमीस दवरतां. फक्त म्हाका टॅक्निकल प्रॉब्लेम म्हणल्यार तुमकां सांगता, आयज आमची पणजेची स्मार्ट सिटी, सगळो दामोर जो आसा तो स्मार्ट सिटीक लागून तेंचे टार्गेट आसा, ते टार्गेट कंप्लीट करपाक लागून प्लांट आमकां एकूय अशें हें मेळना जे आमकां गाडयो दामराच्यो जाय. थोडे कडेन जाता, हायवेचे जे पयलीं कोणें सँक्शन जाला. पण हांव प्रॉमीस करता फादर, येणारे एक 4 दिसां भितर, म्हाका दिसता 4 दीस न्हू, फाल्यां तुजो प्रोग्राम आहा, फाल्यां अडचण जातली, परवा 2 दिसां भितर इल्लोसो रोड आसा तो म्हाका हरशी इजिली करपाक तो. पण टॅक्निकल दामोर मेळना, ह्या खातीर आमी खंय तरी फाटीं उरले. पण येणारे 2-4 दिसां भितर फादर हो रोड तुका हांव बरो चकचकीत करून हांव तुका दिता. त्याच बरोबर आमचे पेद्रू चर्चीक जर म्हाजे कडल्यान जर तुमकां आनी कितें सहकार्य जाय, आतां हांवें फादरान म्हाका सांगलें आमकां एक वयर एक शेड घालून दी. खरोखर स्टेज भिजता आनी शेड घालपाक आमकां कितें व्हडलें न्हू. तुमी जाणा आमी आज पर्यंत कितलें काम करीत आतां, आमी कोणाची वाट पळयना. आतां फाल्यां प्रोग्रामान नाल्यार फाल्यां सकाळीं काम सुरू करपाचो. पण येणाऱ्या 4-5 दिसान फादर ही तुका शेड मेळटली, कारण तूं सदांच लोकांचो विचार करता, एक लोकांक प्लॅटफॉर्म दिता. आयज सुद्दां तुवें बरे कार्यक्रम आयज दवरले, तेच्या बद्दल तुजें अभिनंदन करता. फादर आमी सदांच तुज्या बरोबर आसतले, म्हाजें सहकार्य तुज्या बरोबर आसतलें. फादर तुजो आशिर्वाद आमकां सदांच असोच आसची. आमी सदांच तुज्या जी तुजी पळय कितें कामां आसा चर्चीची म्हण बाकीची, तूं आपल्या स्वार्थाक लागून आपल्याक लागून फादर केन्नाच कितें मागना. फक्त फादर लोकांचें बरें जावचें, आमी चर्चीचें बरें जावचें, बाकीचे सगळेचे जे ब्लेसिंग तो दिता तेंचे सगळ्यांचे बरें जावचें. हेका लागून फादर रात दीस काम करता. फादराचें काम म्हाका खूब आवडटा. फादर हांव सदांच तुज्या बरोबर आसा. तुजें केन्नाय उल्याक तूं आमकां केन्नाय उलो मार, आमी सदांच सगळे जाण तुज्या बरोबर आसतले. आनी म्हाका हांगा आपयल्ल्या बद्दल आमच्या फादराचो, त्याच बरोबर बाकीचे सगळे तुमची टीम जी आसा तेंचें अभिनंदन करता. एक तुवें बरो कार्यक्रम करून हांगा 3 दीस, म्हणजे आयज 2nd डे, फाल्यां आसतलो. सो तुजें हांव अभिनंदन करता फादर, आनी तुका देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू.